न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्यूशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम लायव्ह बुलेटिनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज दिसभर कितें घडलें सामाजीक, राजकीय आनी तशेंच खेळा मळार कितें घडलें तें आमी जाणून घेवया। सगळ्यांत पयलीं आमी या उषा जरावकरा कडेन। उषा, तुज्या कडेन खंयची न्यूज आहा? आयज जे एसटी फुडारी आसात तांच्यांनी सांग्यार वचून पायक देवा कडेन गाराणें घातलें आनी तांचें म्हणणें आसा की जे शिश्टमंडळ दिल्लीक गेल्या तांकां यश येवचें, कारण ह्या 2024 डिलिमिटेशन दिवचें आनी 2027 जे एसटी समाजा खातीर आरक्षण आहा तें मेळचें अशी तांची मागणी आसा। आनी जी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार ब्रेस्तारा सुदीन ढवळीकरान एक आश्वासन दिल्या की जे मडकय मतदारसंघातले जे रस्ते आसात ते सुरळीत जातले। सद्या आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा, ते जाल्या उपरांत डांबरीकरण जातलें आनी रस्ते सुळसुळीत करून दितलो अशें सांगलेलें आसा। आनी जी तिसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार पत्रादेवी चॅक नाक्याचेर मोपा आंतरराष्ट्रीय पुलिसांनी एका गाडयेची नंबर प्लेट ना म्हूण ताका आडायलो आनी उपरांत गाडी चॅक केल्या उपरांत ताका 56,000 जो सोरो आसा तांकां मेळ्ळो। तांच्यांनी सोऱ्या सयत ताची गाडी जप्त केल्ली आसा। ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास आतां चालू आसा। तुमी ह्यो ज्यो तिनूय बातम्यो आसा त्यो विस्तारान साताच्या बुलेटिनान पळोवच्यो। उशान 3 म्हत्वाच्यो बातम्यो आमकां सांगलेल्यो आसा एसटी समाजाची। तेंच्यांनी आयज पायक देवाक वचोन एसटी आरक्षण 2027 मेरेन मेळचें म्हणून तेंच्यांनी आयज पायक देवान वचोन गाराणें घातलें, पायक देवाक गाराणें घातलें। आतां आमी फुडें वचया गौरीशा कडेन। गौरीश, तुज्या कडेन खंयची न्यूज आहा? वागातोरांतलें एक नामनेचें हॉटेल W हॉटेल हे थळावी पंचायत, BDO तशेंच पुलीस अधिकाऱ्यांनी मेळून कारवाय करीत गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या निर्देशा वयल्यान ते सील केलेले आसा, कारण की भितून कांय अनधिकृत गोश्टी चलताल्यो अशें उक्ताडार आयला। थळावी पंचायत आनी BDO तशेंच पुलीस अधिकाऱ्यांनी मेळून हे सील केलेले आसा। त्याच बरोबर कायसुवा अंजुना ह्या दर्यादेग वाठारांत अशी 175 अस्थापना जी आसात ती लेगीत बंद करपाचे आदेश येतले अशें किंवा शक्यता आसा अशें कळीत केलेलें आसा। त्याच बरोबर ज्यांच्या कडेन बांदकाम परवानो ना किंवा वेवसाय प्रमाणपत्रां ना तेंचेर ही कारवाय करतले अशें ह्या खातीर कारवाय केल्ली आसा अशें न्यायालयान कळीत केलेलें आसा। आनी दुसरी जी बातमी आसा ती म्हटल्यार दिवचल तालुक्यांतले सगळ्यांत पयले कोयर प्रक्रिया प्रकल्प म्हटल्यार लाखेरे हांगासर आसा, ते आजुनी एक बऱ्या कामा खातीर आनी देखदिणो वावरा खातीर ते वळखले वता। ताका लागून दिवचलच्या अवर लेडी ऑफ ग्रेस हायस्कुलान त्या प्रकल्पाक भेट दिली आनी थंय कशें कितें सॅग्रिगेशन जाता कोयराचें हाची तेंच्यांनी म्हायती बीन जाणून घेतलेली आसा। अश्यो 2 बातम्यो आसा। गौरीशान 2 म्हत्वाच्यो बातम्यो दिल्ल्यो आसात, ते तुमी साताच्या बुलेटिनाक आयच्या पळोवपाचें। आतां आमी फुडें वचुया रश्मी कडेन। रश्मी, तुज्या कडेन खंयची अपडेट आसा? उत्तेजा आत्तां एक आमकां अपडेट आयल्या जी म्हत्वाची आनी सिरियसूय आसा। उसगांव पालवाडा ह्या वाठारांत आयज 2.5 ते 3 वर्साचो बिबटो आयज मृत अवस्थेंत मेळ्ळा, म्हणजे मेला तो। आनी 2 ते 3 दीस जाले तो मेला असो अदमास थंयचे जे रान अधिकारी आहा तेंच्यांनी व्यक्त केला। म्हत्वाचें म्हटल्यार जो बिबटो आहा तो ल्हान पोर तें एक्चुली 2 ते 2.5 वर्साचे, तेचे पायूच कापल्यात। आतां हे पाय कित्याक कापल्यात जाल्यार स्पश्ट आहा तेच्यो नाक्षो तेंची तस्करी जाता। गोंयान आजुनूय एका वटेन आमी गोंय सैमान नटला, गोंय अशें तशें आमी सगळे उलयता, पण गोंयानूय अशे अजून अमानुश मनीस आसात जे अशे बिबट्यांचे जे जनावरांचे जिवार उठल्यात। एक तर तुमी तेंची रानां काबार केल्यात आनी दुसऱ्या वटेन आतां तांकां जर ते भोंवतात खंय तांकांय तुमी मारून उडयतात। ही खूब वायट गजाल आहा। ही बातमी तुमी आयज पळोवचीच, पण नक्कीच तुमी दखलूय घेवन तुमी सिरियस जावचे। बिबट्याचो वावर दुसऱ्या भशेन कशा तरेन
आमी सांबाळूंक शकता जावं ताका दुसरो कितें पर्याय आहा हेचेर विचार जावपाची गरज आसा. सरकार रान खात्यान लोकांनी हो विचार अमानुश न्हू जाल्यार माणुसकीच्या नदरेंतल्यान करचो अशें म्हाका तरी दिसता. ही बातमी आसा एक. आनी दुसरी बातमी आसा जी आत्तां आमच्या फुड्यान येयल्या ती म्हणजे गोंयांत सदींच पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर ST मागणी आसता. बाय 2027 गोंय विधानसभेत तांकां राजकीय आरक्षण दितलें अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्यान पयलीं घोशणा केल्या. पण आयज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच रमेश तवडकर सभापती, प्रकाश वेळीप आदलो जो आमचो मंत्री आहा तशेंच ST लिडर्स आहात तेंच्यांनी दिल्ली आयज भेट घेतल्या. आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री जे आसात अर्जुन मुंडा हांची भेट घेवन तांच्यांनी हो विशय तेंचे कडेन मांडला आनी हे विशीं आतां फुडले कितें अपडेट्स येता हे तुमकां आमच्या सताच्या न्यूजान पळोवंक मेळटले. येस उत्तेजा. रश्मीन 2 म्हत्वाचे अपडेट दिल्ले. एक म्हटल्यार आतांच एक अपडेट आयली ती बिबटो मेल्ल्या अवस्थेत उजगांव पालवाडा हांगा सांपडला आनी तेजे पांय आसा ते कोणी तरी कापून व्हेल्या आनी तेजी नाखटाची तस्करी जाल्ल्या असो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायला. आतां आमी फुडें वचुयात दिप्ती कडेन. दिप्ती, तुज्या कडेन खंयचे अपडेट आसा? उत्तेजा, बिरेस्तारा मध्यान राती नेसाय वाठारांतल्या मिनिनो फर्नांडीसाच्या हांच्या 2 दुचाकींक उचकीत उजो लागून तांचे लाखांचें लुकसाण जाल्लें आसा. मिनिनो फर्नांडीसान आरोप केल्लो आसा म्हणजे ताणें अदमास लायिल्लो आसा की कोण तरी अनवळखी मनशान हो मुद्दम उजो लायिल्लो आसा आनी हाचो पुलीस तपास चालू आसा. मायणा कुट्टरीचे पुलीस ह्या घडणुकेचो तपास करतात. दुसरी आनी एक दुर्दैवी घडणूक म्हळ्यार पणशे पेसुर्लेचे एका 22 वर्सां चलयेन आपल्याच घरांत आत्महत्या केली, जीव दिलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हे जे चली आशिल्ले ते सांखळे कॉलेजींत MSCच्या फायनल इयरांत शिकताले. मात ह्या आत्महत्ये फाटल्यान नेमकें कारण स्पश्ट जावंक ना आनी पुलिसांनी वाळपय पुलिसांनी असैमीक मरण म्हणून नोंद केल्ली आसा आनी फुडलो तपास जो आसा तो चालू आसा. आनी एक म्हत्वाचें अपडेट म्हळ्यार भोमघाटो सांकड्डा वाठारांत खैरीच्या झाडांची तस्करी प्रकरणांत कुळे आनी वाळपय राना विभागान 12 जाणांचेर गुन्यांव नोंद केल्लो आसा. तशेंच 40,000 खैरीचें लाकूड तशेंच 2 वाहनां आनी झाडां मारपाक वापरिल्लें जें सामान आसा तें मेळून सुमार ₹1,00,000 रुपयांचे तांणी मुद्देमाल जप्त केल्लो आसा. अशाच आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेटां खातीर गोमंतक टुडे हे 7 PM बुलेटीन मुजरत पळोवचें. दिप्तीन आमकां 3 म्हत्वाचे अपडेट दिल्ले आसात. आमी आतां मुखार वचुया ऐश्वर्या कडेन. ऐश्वर्या, तुज्या कडेन खंयचे अपडेट आसा? आयची जी न्यूज म्हटल्यार की चांदोर एक असो भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघाताक 2 तरणाट्यांक मरण आयलें. हो अपघात ट्रक आनी दुचाकी मदीं जाल्लो आसा. अपघात कसो जालो, कितें जालो हेजो तपास सुरू आसा. आनी जी दुसरी जी बातमी म्हणजे सांतांत्रेचो आमदार विरेश बोरकार हांणी TCP कार्यालयाच्या ऑफिसान आंदोलन सुरू केलां की तेजें अशें म्हणणें आसा ताणें असो दावो केला की सांतांद्रे वाठारांत खुबश्यो बेकायदेशीर घडणुको घडटा तशेंच बेकायदेशीर प्रकल्पूय चालू आसा आनी हेजी जर TCP कडेन समज निवेदन दिलें हेजे माहिती मागली त्या बद्दल ताका रिटर्न कांयच आन्सर आजून मेळूंक ना. 2-2.5 वर्सां ताची वाट पळयता अशें ताजें म्हणणें आसा. आनी ताणें अशें सांगलां की जे मेरेन आपल्याक उत्तर दिना, कायदेशीर कारवाय जायना ते मेरेन आपूण थंयचो उठचो ना म्हणून सांगलां. ही जी सविस्तर बातमी आहा ती तुमकां दोनूय 7 PM लायव्ह बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटल्यो. ऐश्वर्यानूय 2 म्हत्वाचे अपडेट दिल्ले आसा आनी सगळ्यांनी आतां ज्यो तुमकां बातम्यो सांगल्यो आसात त्यो आयच्या 7 PM बुलेटिनाक तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. कॅमेरामॅन हिरण्येश आडारकरा सयत हांव उत्तेजा गावस. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत आसतात. जे वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक TV.